पिसुर्लेच्या मायनिंग डंपांत भांगर, किला फाटल्यान 46.70 मिलीग्राम भांगर. गोवा फावंडेशनाचो हायकोर्टांत दावो. सरकारा कडच्यान मागल्या जाप. सुनावणी 24 ऑगस्टाक. मोल्या बेकायदेशीर चिऱ्याखणी चलताल्यो तेन्ना संचालक कोण, कारवाय कित्याक केली ना? हायकोर्टान मागली चवकशी. सचिवा कडच्यान रिपोर्ट. 4-5 वर्सां 1.5 कोटींचे चिरे. बीजेपीच्या संसदीय मंडळांत मोठो बदल. केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरी मध्य प्रदेशाचो मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चौहानाच्या हातार नाल. बी.एस. येडियुरप्पा, सर्वानंद सोनोवालाची एंट्री. 17 वर्साच्या अल्पवयीन चलयेचेर बलात्कार करपाच्या केशीत वास्कोच्या 4 पुलिसांनी उखल्ले. चिल्ड्रन्स ऍक्ट, पॉक्सो सकयल अटक. एकलो चलयेच्या फॅमिलीचो ड्रायव्हर. शेतकारांक एकठांय घेवन फुडें व्हरपाचें काम निम्स सहकारी सोसायटी करता. मुख्यमंत्र्यान केली तोखणाय. गोंयांत निम्साच्या ऑर्गेनिक हबाचें उक्तावण. राजकारणा उपरांत फुटबॉलांतूय चर्चिलाचें फामिली राज. कार्यकारी समिती कडेक दवरून फेडरेशनाच्या वेंचणुकेक धूव वालंका. समितीची हरकत. प्रकरण सुप्रीम कोर्टांत. निकाल सोमारा. सांतिनेज वाठारांतल्या नाले सांकवांचो पुनरुद्धार. 3 सांकव जाले, 4 हुमकळ्ळे. लोकांक नित्याचे द्रविडी प्राणायाम. पसरकारांचो धंदो बुडलो. टीबी हॉस्पिटलां बंद पडे मेरेन वैजकी फांट्याच्या दरेक दोतोरांक वावुरचें पडटलें. गोंयांत अजुनूय टीबीचे दुयेंती. रस्ते, लायट प्रमाण शिक्षण, भलायकी म्हत्वाची. मंत्री शिरोडकाराचो उलो. गोवा टुरिझम बोर्डार 4 जाणकारांची नेमणूक. टुरिझम डेव्हलपमेंटा विशीं कार्यावळी चालीक लावंक 4 उच्च अधिकारी समित्यो. 3 समित्यांचो अध्यक्ष पर्यटन मंत्री, एके समितीचो सचीव. घराघरांचेर अजूनय दिसतात तिरंगे. तिरंगे देवयात, राष्ट्रवादाचो मान राखात. वास्कोचो आमदार दाजी साळकाराचो उलो. देशांत कोविडाच्यो नव्यो केशी 8,000 वयर. एक्टिव्ह केशी 1,11,000. फाटल्या 24 वरांत 29 जाण सोंपले. गोंयांत नव्यो 200 केशी. एक्टिव्ह केशी 877. धारगळे भाड्याच्या रुमांत वांगडी धेनू तुडूचो खून करपाच्या प्रकरणांत पेडणे पुलिसांनी शफीक शेखाक धरलो. सोंपिल्लो आनी दुबावीत आरोपी दोगूय पश्चिम बंगालाचे. एक स्कूटर आनी एक मोटरसायकल चोरपाच्या प्रकरणांत वेर्णा पुलिसांनी वेळसांवचे 2 कासावलेच्या एका तरणाट्याक उखल्ले. तांच्या कडल्यान सापडल्यो चोरयेच्यो 3 गाडयो. हणजुणे एका जमनीच्या प्रकरणांत बनावट सेल डीड केल्या म्हण बार्देज मामलेदाराची एसआयटी कडेन 4 आड कंप्लेन. एसआयटीन 3 उखल्ले. चवकशी सुरू. गणेश मूर्ती करूंक सबसिडी नाका, बरी मातीत दियात. चिकण माती मळूंक माखनां आयल्यांत. सरकारान तांची वेवस्था करची, मूर्तिकारांची मागणी. अस्नोडा वॉटर ट्रिटमेंट प्लांटार ताकदीचें मेंटेनन्स काम. 18 ते 20 ऑगस्ट मेरेन पुराय बार्देज आनी दिवचल तालुक्याच्या कांय वाठारांत मर्यादीत उदका पुरवण. केंद्रीय मंत्री स्मृती इराणीच्या गोंयांतल्या बार अँड रेस्टॉरंटाचेर मुख्यमंत्री आनी टीसीपी मंत्र्याची जाप ना. प्रधानमंत्र्यान फुडाकार घेवन तिका मंत्रिमंडळांतल्यान काडून उडोवची. काँग्रेस फुडारी संकल्पाची मोदीक चीट. हर घर जल दिवपी गोंय थारलें पयलें प्रामाणीक राज्य. केंद्र सरकार दितलें प्रमाणपत्र. टीएमसी म्हणटा हर घर नळ पावले, उदक ना. शिक्षण खातें, लँड अँड सर्वे आनी मामलेदाराचें धारगळे एज्युकेशन हबाच्या जमनीचें डिमार्केशन सुरू. शिक्षण खात्याचे सुमार 1,15,000 स्क्वेअर मेत्र जमिनीचेर चल्लां डिमार्केशन. मार्केट पॉझिटिव्हार उक्तें. सेन्सेक्स पावलो 60,000 वयर, निफ्टी 17,949.